डॉक्टरी अजब झालं की लिव्हर स्पॉट्स दाखयता आसात तशें डॉक्टरान ऑपरेशनच्या टायमार कन्फर्म केले, पण जो रिपोर्ट आसा तेतून कित्याक दाखयना. माझे नाव डॉली फर्नांडीस. हांव मुंबयच्यान आयला, रावंक अंधेरी आसा. म्हाका 2024 19 जानेवारी कॅन्सर डिटेक्ट जाल्लो आनी हांव 3rd स्टेजार कॅन्सरच्या आसली. म्हाजें सगळें ट्रिटमेंट चालू जालें. म्हाका आदी रेडिएशन, मागीर म्हाजें ऑपरेशन एंड देन किमो. ज्या दिसा म्हाजें ऑपरेशन आसलें डॉक्टरान आमकां आपयलें म्हाजें रेडिएशन जाल्यार. डॉक्टरान सांगलें म्हाजें जें टॉयलेट पार्ट आसा थंय कॅन्सर आसलें, प्रेग्नन्सी बॅग आनी टॉयलेटच्या हेच्या 7 सेंटीमीटर. डॉक्टरान सांगलें आमकां की 10% चान्सेस आसात की वी कॅन सेव द टॉयलेट पार्ट. डॉक्टरान सांगलें की तुमकां जे डिसिजन घेवचें तें घरा वचून तुमी डिसिजन घेयात प्रॉपरली, कित्याक टॉयलेट पार्ट सेव करूंक जावचें ना, खूब कमी चान्सेस आसात. आमी घरा गेलो, डिसिजन घेतलें आनी डॉक्टराक सांगलें वॉटेवर कितेंय आसात तें आसूं. तशेंच मागीर ब्रदरीक सांगलें आनी म्हाका मागण्यांनी दवरलेलें. पूण हांव देवाक आर्गां दिता की ऑपरेशन म्हाजें सक्सेसफूल जालें. 9 hours म्हाजें ऑपरेशन चालू आसलें. डॉक्टर जसो भायर येयलो आनी सांगलें की ऑपरेशन सक्सेस जालां आसा, टॉयलेट पार्ट तेची कंप्लीट पर्मनंट बंद जावची ना. आनी म्हाका हय स्टॉमा काडलेलो पोटा लागीं 6 months. आनी ऑपरेशनूच चालू आसतना डॉक्टरान सांगलें की लिव्हराकूय डिटेक्ट जाला आसा, पूण आमी कन्फर्म सांगना की ते स्पॉट कॅन्सरचेच आसा कितें. तेच्या मागीर आमी घरा गेलो एंड देन सडनली म्हाजे खूब स्टिचीस पेन जाय आसलें. म्हाका उठोंक जाय नासलें, कांय ना. सगळें कितें आसलें टॉयलेट युरीन सगळें म्हाका बेडारूच आसलें. तशेंच ब्रदरीन मागीर मागणें केलें आनी कुडाळकूच रिट्रीट आसली. आनी ब्रदरीन सांगलें डॉली आसा मुंबय, ताका देवान हात लायला. तेन्नाच म्हाजे स्टिचीस म्हाजे जे कितें प्रॉब्लम्स आसात तेन्नाच सॉल्व जाले. म्हणून ताका लागून हांव देवाक आर्गां दिता. तेच्या मागीर ऑलमोस्ट आफ्टर अ मंथ म्हाका किमोसाठी डॉक्टरा कडेन चॅकअपाक वचूचें आसलें. आमी डॉक्टर कडेन चॅकअपाक गेलो. किमो डॉक्टर आमकां सांगपाचो आसलो की केन्ना पासून किमो करूंक जाय म्हणून. आमी गेलो, डॉक्टरान रिपोर्ट पळयलें आनी तेणी सांगलें लिव्हरान स्पॉट्स आसात, ताका लागून परत पॅट स्कॅन करूंक जाय. ताका लागून आमी परत पॅट स्कॅन करूंक गेलो. अंकवर मायची रोजरी जी आसा ती जितकी जमा तितकी हांव करा आसली. म्हाजी फूल फॅमिली, म्हाजो भाव, म्हाजो घोव, सगळीं आमी. आनी तेतून इतको व्हडलो अजाप की जेन्ना तो रिपोर्ट घेवन आमी डॉक्टर लागीं गेलो, डॉक्टरी अजब झालो की लिव्हरान स्पॉट्स दाखयता आसात तशें डॉक्टरान ऑपरेशनच्या टायमार कन्फर्म केलें, पूण जो रिपोर्ट आसा तेतून कित्याक दाखयना. डॉक्टरान म्हाज्या सामकारूच इतके फोन लायले सगळ्या डॉक्टरांक की तुमी ऑपरेशन करा आसलां तेन्ना तुमकां स्पॉट दाखयले, पूण हेच्या रिपोर्टान कांयच दाखयना की लिव्हरान की कॅन्सरचे स्पॉट्स आसात म्हणून. ताका लागून देवाक आर्गां आनी दिनवास दिता. दुसरी गजाल, डॉक्टरान तेन्ना म्हाका सांगलेले 8 किमोज, पूण हे सगळ्या रिपोर्टाच्या मागीर डॉक्टरान फर्स्ट टायम म्हाका 4 किमोज दिले. पूण ताका लागून हांव देवाक आर्गां आनी दिनवास दिता. तशेंच मागीर म्हाजें परत लिव्हरचें ऑपरेशन आसलेलें आनी ब्रदरीन म्हाका एक सांगलेलें, तूं जेन्ना बेडार वयतलें, जो त्या बेडार आसलेलो तेच्या पसोद मागीर तूं तुज्या पसोद माग. डिस्चार्ज जाल्या उपरांत जो तुज्या फाटल्यान येतलो तूं तेच्या पसोद माग. हांवें ही तिनूय गजाल केली. आनी डॉक्टरान म्हाका सांगलेलें सेकेंड ऑपरेशनाक की जर तुजें ऑपरेशन चालू आसतना तुका जर एनिस्थेशिया दिल्यार तुका सूज ना येवची तर तुका आमी ICUन घालतले. ब्रदरान म्हाका एक सांगलेलें, तूं ज्या बेडार वयतलें तेजें ऑपरेशन जाल्या उपरांत तूं परत त्याच बेडासून त्याच वॉर्डान येतलें. ताका लागून हांव देवाक आर्गां दिता आनी ब्रदरीक थँक्यू म्हणटा. जे ब्रदरान सांगल्या म्हाज्या जिवितान घडलां म्हणून हांव आर्गां दिता आनी सगळ्या टिमीकूय ब्रदरीच्या थँक्यू सांगता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका जेसू ह्या भुरग्याक जेसू सगळे दुयेंताच्या तुवें सुटका दिली जेसू. आमी खाली इन्स्ट्रुमेंट्स आमी आमचे वरी तुवें तुजें उतर हेका फावो केलें
आनी त्याच उतरा वरवीं एका प्रकरणी तिये फावो केली. जे दोतोर हेजे सांगत आसले तेंचेर बिणे तुज्या पवित्र दोते सोम्या तांकां बिणे हावेलार आदारांनी कृपा दी, सगळ्या पेशंटाक सुटका दिवं. आनी ह्या भयणेक आनी कसल्याच दुयेंत फुडें भितर सरिनासतना ही कूड पवित्र कर सोम्या आनी तुज्या पवित्र रक्तान ह्या वेळार ही नितळ जावं दी. आनी तुज्या पवित्र रक्तान आख्खे कूड नितळ जावं दी. तुज्या पवित्र रक्तान आख्खे कुडीचे सांदे नितळ जावं दी. इन द नेम ऑफ द फादर, सन एंड द होली स्पिरिट.